सगळी आमी एकठांय जावुया, सगळी आमी लागीं सरुया, दुनिया देवाक वाखाणुया, आनंद आमचो ताका सोवया. दारोणाक तूं घडोवप दुनिया, जिवितांत तूं सरूय दुनिया. आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाकूय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावूय. दारोणाक तूं घडोवप दुनिया, जिवितांत तूं सरूय दुनिया. आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाकूय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावूय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयचो विशय सवस्कायेचे आनी एकवटाचे गोवाय आमी जावं. शांती एक व्हडलें देणें बरवशान आमच्या कुटुंबांत आमी जियों म्हणटा पाप सायब फ्रांसीस. झुजां, पोदवेचो कारबार, चिंतनाचो मोळवाद, गोरिबांक पिडापीड ह्या प्रस्नाक लागून संवसार त्रासांत पडला आनी शांती एक बोट बिगडल्या. आयचो नोवेनाचो दीस आमकां शांतीचे गोवाय जावंक उगडास करतात. रागाचेर आनी आपल्यापणाचेर आड झुजूंक उत्तेजन दितात. मानेवंत आग्नेल शांतीचो दूत आसलो. आपल्या वावरांत, पातकांत आनी संवसारीक जिवितांत बुडलोल्यांक ताणें आपल्या जिवितांत गोवाय दिली आनी आपल्या लोकांक एक फामील कोशी मानतालो. आयचे नोवेन आमी राजकारबाऱ्यांक भेटयता. ह्या कोवीड पिडेच्या वेळार देवान तांकां एकवटान वावरूंक आनी सवस्काय वाडूंक कृपा दिवंक देवा लागीं मागुया. नीत उपजोवंक आनी गोरिबांक अदीक आदार दिवंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमी शांतीचे गोवाय जातले जाल्यार देवा सोवे एकामेका सोवे आमचे संबंद बांदून हाडूंक जाय. तेंच करूंक देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भक्षणे मागुया आनी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदविता देवाक आनी तुमकां बाबा बोलिलो. म्हजो कन्या उचारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत पागेवन सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पददा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. आमेन. Soumya kaglutko, Soumya kaglutko, Krista kaglutko, Krista kaglutko, Soumya kaglutko, Soumya kaglutko, Soumya,
Somia, somia, kaklut kor. प्रार्थूया. सर्वेस्परा शांतीच्या बापा, शांती समाधान करतात तांकां तूं तुजी भुरगीं म्हणटलोय म्हूण जेजू वरवीं तुवें शिकयलां. खरे आनी शाश्वत शांतीची बुन्याद जाता तसली नीत इस्तापूंक निरंतरी वावरूंक आमकां उर्बा आनी बोळडी आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उर्बी तो तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. Amen. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कोरेंच जशी कूड एक पूण तिका सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घोडटात तसो क्रिस्त. कारण आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलाम आनी स्वाधीन एकाच आत्म्या सोवें पवित्र स्नान घेवन सगळीं एक कूड जाल्या आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. कित्याक कूड म्हळ्यार फकत एकूच सांदो न्हय पूण जायते सांदे. हांव हात न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें पांय म्हणत जाल्यार तो पांय कुडीचो न्हय जाता. हांव दोळो न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें कान म्हणत जाल्यार तो कान कुडीचो न्हय जाता. सगळीच कूड फकत दोळो जाल्लो जाल्यार तिका कशें आयकोंक येयत तर. आनी सगळीच कूड फकत कान जाल्लो जाल्यार तिच्यान वास परमळ कसो घेवंक जायत तर. ते पासत आपले कशे परमणे देवान वेगळे वेगळे सांदे कुडीक दिल्यात. ते सगळे एकूच सांदो जाल्लो जाल्यार कूड खंय आसतली आसली तर. खरें म्हणल्यार जायते सांदे पूण एकूच कूड. म्हणटोच दोळ्यान हाताक म्हणोंक जायना म्हाका तुजी गरज ना. तकलेनूय पांयांक म्हणोंक जायना म्हाका तुमची गरज ना. पूण परतेच चड ओस्कोत दिसतात त्या कुडीच्या सांद्यांक ओदीक गरजेचे आनी ओदीक हलके दिसतात त्या कुडीचे सांद्यांची आमी ओदीक परवा करता. तशेंच जे आमचे सांदे माणसुकेचे कशे दिसनात तांकां ओदीक मानान आमी लेखता. आमच्या माणसुकेच्या सांद्यांक मानाची गरज ना पूण जे सांद्यांक तितलो मान ना सो दिसता तांकांच ओदीक मान दिवचे येवजणेन देवान कूड घडल्या. म्हणटोच कुडींत वेगळोचार आसूं न्हय पूण सगळ्या सांद्यांक एकामेकाचें पडचें. आनी एका सांद्याक दुखता जाल्यार तांच्या वांगडा सगळे सांदे ती दूख सोंसता. तशेंच एका सांद्याक मान मेळ्ळो जाल्यार ताच्या वांगडा सगळे सांदे कुशाल जातात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. आमी ताची पोरजां ताच्या हिंडांतल्यो शेळयो. आनेकदां म्हणुया. आमी ताची पोरसां ताच्या हिणाच्यो शेळयो. सर्वेस्पराची सेवा करात. आनंदान ताची भक्ती करात. सोद गितां गावन भितर सरात.
संतोषान येयात देवा मुखार. जबाब आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेळयो. सोर्वेस्पोर आमचो एकलोच रोचणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान येयात तोर ताचे मुखार. आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेळयो. तो गोवळी आमी ताच्यो शेळयो मोयपासान चोरवून सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार येयात तो आमचो देव. आमी ताचो लोक ताची पोरसां. जबाब आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेळयो. ताचे दारवोंटे काडून येयात. ताच्या मंदिरान भितर सोरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात. सगळीं बरोबर गायात नोमान. जबाब आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेळयो. आमचो सोर्वेस्पोर कितलो बरो. ताचो माय मोग सासणाक उरतो. ताच्या उतरांचेर विस्वास आमचो. पिणकेचे पिणकेक तो विस्वाशी. जबाब आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेळयो. सगळे आमी उद्गाराक उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. Jésus pardonne जीविताचे पाठीराम कागा. Jésus sota ni rostoto, sotacha rostioram kaga. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजू जेरिको नगरान भितर सरून तेवशिल्यान चलत वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो मुखेल 2 वसूलदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे खिटीक लागून ताका मेळो नासलें. त्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडाच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतूस जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेव, वेगी देंवन ये, तर आज म्हाका तुमगेर वचूंक जाय. आनी तो वेगी वेगी देंवलो आनी व्हडे कशेन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगल्या लोकांक गुणगुणून म्हळें, पातक्या मनशांगेर रावूंक गेला मरे हो. नीट उबो रावन जाकेवान म्हळें, सायबा, आतांचे आतां म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गोरिबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हळें, आयज ह्या घराक तारण आयलें, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. तो सांडलोले तें सोदूंक आनी तारूंक मनशाचो पूत आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी शांती आनी एकवटाचे गोवाय हो आयच्या दिसाचो विशय. हो विशय मानियोत आग्नेल आपल्या जिवितान जियेला काय तो धाकटुलोच आसतना ताचो शेजारी लोक ताका अशें म्हूण पासारतलो, आग्नेल आमचो धाकटुलोच, शांतीचो मेंढरो, शांतीचो दूत. आग्नेल पाद्री जालो तेन्ना लोक ताका मेळूंक येतालो, दुस्पटलोलो लोक, तुफानाक सांपडलोलो लोक, पातकान रेवळलोलो लोक, समाधान ना तसलो लोक, निराशी जालोलो लोक. आग्नेलाक पळोवन ताचेशी बसून आपल्या पातकाचें सगळें रीण फारीक करूंक देवा सवें शांती समाधान जोडूंक वावुरतालो. आनीक आग्नेल एक शांत मेंढरो कसो तांचे आयकतालो, ताका समाधान करतालो, शांतीन भरून तांकां परतून धाडटालो. एक दोतोर अशें म्हूण ताचें वर्णन करता, हांव सगलोच निराशी जालोलो, हांव सगलोच भियेलोलो, म्हजेर आकांत आयलोलो. त्या वेळार पाद आग्नेल म्हाका भेट्टा. तो म्हजेर काकुतीची नदर घालता, म्हज्या हाताक दवरता, म्हजेर हात दवरता आनी म्हाका आशिर्वाद दिता. ते घोडेक थावन हांव शांत जाता. बाबा भयणीनो, जें तुजे लागीं ना तें तुज्यान दिवंक जायना. जें तुजे लागीं आसा तेंच तुज्यान दिवंक जाता. आग्नेला लागीं शांती आसली, ती तो दितालो. आनी हे शांतीचें देणें ताका खंय मेळटा काय? तो जेजूचो शीस आसलो. तो जेजूचेर पाती येतालो. जेजू शांतीचो कुंवर ताच्या पांयाशी बसतालो. कित्याक जेजू शांती विस्तारता. तेच आयज आमी शुभ वर्तमान आयकलां. आमचो देव शांती रोसता तसलो देव. जेन्ना देव रोसता तेन्ना सगळें समाधान शांत करता. देवा मदें आनी मनशा मदें एक सोयरीगत आसली, मोगाची, शांतीची. मनशा मदें आनी पृथ्वी सवें शांती समाधान आसलें, शितळ आसलें सगळें. पूण जे घडयेक आदाम आनी केव पातक करता तेन्ना सगळें दुस्पट जाता. तेन्ना सगळें वातावरण बदलता. तेन्ना दुबाव, भिरांत, व्हडपण, पातक रिकता आनी दुस्पट करता. पूण देव शांती निर्माण करूंक वावुरता. तोच पुरावो आयज जेजू दिता. शुभ वर्तमानान जाकव्याची खबर आमी आयकल्या. आस्तीक मनीस तो, नांव आसलोलो, फामाद, सगलो लोक ताका वळखतालो. पूण तो कितें तरी सोदता. सगलें आसुनूय समाधान ना, सगलें आसुनूय कुशाल ना. सोदता आनीक सोदता सोदता
एक थाराव तो घेता, जेजूचेर एक नदर घालतलो, जेजूचेर एक नदर घालतलो आनी म्हाका समाधान मेळटा जाल्यार पळयतलो. ही शांती सगळ्याक ताणें सोदली. ग्रेस्कायेन पदवेन नांव करून आपल्याक जाय ती ग्रेस्काय पुंजावन, पूण ताका ती मेळोंक ना. पूण जेन्ना जेजूचेर नदर घालता आनी जेजूची नदर ताचेर पडटा तेन्ना जाकेव शांत जाता. जेजू तो थाळो आयकून देंवता नुयस रुखा वेलो आपल्या ओडपणांतलो, भायर सोदता सगळ्या वायटांतलो आनी जेजूक येवकार दिता. जेजूक येवकार दिवप म्हणजे शांती भितर घेवप. जेजूक येवकार दिवप म्हणजे शांतीची पावलां मारूंक सुरू करप. जाकेव तेंच करता. आनी जेन्ना जेजू त्या घरान भितर सरता, नुयस जाकेवाक पूण आख्या ताच्या कुटुंबाक शांतीचें देणें फावो जाता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचें नोवेन शांतीचें दूत जावन म्हाका आनी तुका आपयता. तुजे भितर तर शांती ना जाल्यार तूं दुसऱ्याक गुन्यांवकार करी नाका. ताचो जबाबदारी फक्त तूंच. तुजे भितर दुस्फोट जाला, तुजे भितर भिरांत आसा, ताचो गुन्यांवकार दुसरो न्हय. जेजू एक दीस शिसा बराबर ओड्यार वेतालो. जेजू सुस्त न्हिदलोलो. दर्यांत वादळ मोड जालोलें. तसल्या वेळार शीस जेजूक उलो मारून म्हणटात, गुरुजी आमी बुडटाव. जेजू जागो जाता तेन्ना दर्यांत जातल्या वादळ मोडाक पळयना, पूण आपल्या शिसाच्या काळजांत जालोलें वादळ मोड पळयता आनी म्हणटा, कित्याक तुमी भियेले? इतले भिजूड कित्याक तुमी? उपरांत तो दर्याक म्हणटा, शांत जा. तुजे भितर तो शांती ना, तुजे भितर तो दुस्फोट आसा, ताचो गुन्यांवकारी तूंच. दुसरे सुवातेर आमकां दर एकल्याक एक सोयीक आसा. आमी खूंय ना खूंय फुडारी. हांव एक यात्नीक कसो म्हाका जबाबदारी आसा शांतीचें वातावरण विस्तारूंक. आयज आमदाराक, पॉलिटिशनाक हे नोवेन भेटयतात. तुका देवान काय बरो सोयीक दिला. तुज्या उतरान सगळें करूंक जाता. तूं कितलो मोलाचो मनीस तुज्या गांवांत. तुका कितलो मान आसा, कितलो लोक तुका भेटता, कितलो लोक तुजेशी येता. तुजें एक उतर पुरो, शांती घालूंक वो झगडी मांडूंक. तुका ताकत आसा, तुज्या उतरान बळ आसा. वावर शांती शिपडावन तुका मनशा मुखार आनी देवा मुखार मान आसतलो. तिसरे सुवातेर आमी विचारुया आमकां दर एकली, हांव खंयच्या जोम्यान आसा, हांव टीव्हीचेर कितें पळयतां. शांत जातात तसलीं चित्रां, वो दुस्फोट करतात, झुजां करतात तसलीं चित्रां. हांव कितें वाचतां, हांव वॉट्सॅपाचेर कितें फॉवर्ड करतां, कसल्यो मॅसेजीस शांती निर्माण करतल्यो वो दुसऱ्या सवें दुस्फोट घालतल्यो. हांव फेसबुकाचेर कितें पाठयतां, म्हजें वातावरण कितें, हांव कोणा बरोबर जेतां, हांव उलयतां तेन्ना म्हजी भास कितें. हांव तर शांती विस्तारिना जाल्यार आमी फकत झुजाच्या मळार आसतलीं. मान्योत आग्नेलाक फुडो घालून आयज आमी मागुया. उदीक करून तें मागणें भाग्योत फ्रांसीस आसिसान केलें तें. सायबा, म्हाका तुजे शांतीचें हात्यार कर. लॉर्ड, मेक मी द चॅनल ऑफ युअर पीस.
उबी रावया. आमची मागणी बापाक उबारुया. दोर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. आमच्या फ्रांसीस पाप साहेबा पासत, आमच्या बिस्प साहेब फिलिप नेरी पासत, सगळ्या धार्मीक फुडाऱ्यां पासत, पाद्री आनी मोटवाशां पासत ती शांतीची फुडारी जावं आनी इगोर्जेचो एकवट सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. Doyal Papa, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमचे राजकारबारी आनी नागरीक फुडाऱ्यां पासत तांणी आपलें बरेपण कुशीन दवरून तांणी दुर्बळ आनी अस्कोत लोकां पासत वावरून शांती जोडूंक आमी देवा लागीं मागुया. Doyal Papa, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. जी कोविड पिडेक सांपडल्यांत आनी आपल्या फामिली सोरशिल्लीं पयस आसात तांकां एकसूरपण बोगोना जावं पूण तांणी देवाची खोशी मानून घेवंक आनी तांकां काळजाची भितरली शांती फावो जावंक मागुया. Doyal Papa, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमी ह्या सर्गीच्या जेवणांत वांटो घेता. शांती पयशिल्ली न्हू म्हूण सोजमना जावं पूण मागण्या आनी साक्रामेंतां उद्देशी न्ही जेजूची शांती आमी अणभवूंक पावच्याक देवा लागीं मागुया. Doyal Papa, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. बोदयाळ बापा, आमकां सगल्यांक शांतीन जेवंक जाय. आमकां बरें मन दी. आमचेच भितर शांती सांबाळूंक आमच्या उतरांनी आमचे देखीन चालीन कोरण्यांनी शांती विस्तारूंक आमकां जाणवाय दी. आमकां शांतीची हातयारां कोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Udian sata jiwa poso Moja bawa pulni wangrał Jezu bedon żywet moje Misar bedon sata moja Jiwa undong pason kore Munshang solua Jivet solua Goshen Papa, Jesus sove, Bogda tuka, Jivet moje, Munshang solua, Jivet solua, Goshen Papa, Jesus sove, Bogda tuka, Jivet moje. Moja jiwak narong naswat kosles namo Kasitut katebia vori kalumes lunchevet moje Jesu waroi lelia rokta
사다로건 솔보니제 문상 소로아 지빗 소로아 구십 바빠 지수 소베 못다 두가 지빗 모제 문상 소로아 지빗 소로아 구십 바빠 지수 소베 못다 두가 지빗 모제 मोशा बाबा भयणीनो, मोशाने तुमचे बलिदान सोर पोदेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आणि मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या राया आणि शांती दिणारा, शांती आणि एकवट खुणायतल्या देण्याच्या रुपान तुझ्या पुताचो योद्न आमी तुका भेटयता. हे बलिदान तुझ्या भुरग्यां मदें एकचीत आनी एकदम घडोवन हाडू म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सोवे सगळी रोसनां नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती सोडली. देखून सगळे रोसने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासनीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सल दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Doparato solvesportu Sorgane sosar Bolia tuja vojbova O sorgi tu kausoj soj Solvespora činavi Jeta takazoj O sorgi tu kausoj soj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण मी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Avantazo good Sumia Jesu ami hondo kata ani hekosit le bieta det leit paudi du voi povang yesor ami tuche moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवताल्या आम्हा समेस्ताक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रित्मेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलिप नारी आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पोरसोरीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्यो धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमकां मान्यूत आग्नेला भाशेन शांतीचे दूत कर. शांती विस्तारतली मनशां कर. हें देणें बापा लागीं मागुया आनी बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचे ट्रिस्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ते आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu amche dados bon anondani forte bon etai keliantek chita amka Jesu chamogan Jesu amche dados bon Sul prete mok wasta Doide bhaji rasa Sul prete mok Doide bhaji rasa Sul prete mok wasta Doide bhaji rasa Soy pretty mok Doide bhaji rasa Jivya deva chibira Tatso mokam chakasan Dolgoria monat korchi Priti ekamegachi Jivya deva chibiran Tatso mogam chakarsan Dolgoria monat korchi Priti ekamegachi Soy priti mok wasta Doide bhaji rasa Soy priti mok Doide bhaji rasa Soy priti mok wasta Doide
Soy devaci rasa, soy pretty mohok, soy devaci rasa. Utmik kumoynewaचे मागणे बोमोगाड जेसू पवित्र साक्रामेंतांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता आनी तुका म्हज्या ओतम्यांक शिवूंक हांव आश येता. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरून केन्नाच म्हाका निर्मी नाका सायबा. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या राया आणि शांती दिनारा तुझ्या पुताची कूड आणि रगत आमकां दिवन ताणें आमकां दवरल्या ती शांती आमचे मदें बाळगूंक आनी ती समेस्तांक पावोवच्याक वावरूंक तुझ्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां बोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, पाद्र आग्नेलाच्या मुजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवलेलो आसा. आयज दाराविदान शाया जयंती राजन अशें सांगूंक सोदता. म्हजो घोव आनी म्हजे मदें गैरसमाज मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें आनी म्हजे सोरशिल्लो 15 वर्सां दोशी जाल्लो. तो आपुणूच म्हाका आनी म्हज्या 3 भुरग्यांक सोडून गेल्लो. हांवें जायते कोश्ट आनी दूख भोगचें पडलें आमच्या 3 भुरग्यांक सांबाळूंक, पोसूंक आनी शिकूंक. आमच्या घरच्यांनी आनी दुसऱ्या मनशांनी आमचे मदें संधान करूंक प्रयत्न केले पूण सगळे निर्फोर जाले. म्हाका कोणें म्हजे इश्टान सांगलें, तूं पाद्र आग्नेला लागीं भावार्थान माग आनी ताच्या नोवेनाचें मागणें दिलें. तो तुका पावतलो आनी तुमकां नव्यान एकठांय करतलो. हांवें त्या दिसाकतान मानयोद आग्नेलाचें नोवेन सुरू केलें. देवान म्हजें आनी म्हज्या भुरग्यांचें मागणें मानयोद आग्नेला वरवीं केल्लें आयकलें. गेल्या म्हयन्यांत मानयोद आग्नेलान म्हज्या घोवाक नव्यान आमचेशी हाडलो आनी आमचे मदें कितें गैर समाज जाल्लो तो सुटावो जालो आनी आमी एकामेकाक बोगशिलीं. ताणें सगळें कितें जोडलेलें फाटीं 15 वर्सां आनी भाटाची आनी घराची डॉक्युमेंट्स आमच्या दोगांयच्याय नांवार केलीं. आमी आतां सगळीं बराबर खुशालकायेन आनी मोगान जियेता. ह्या व्हडा उपकारा पासत हांव देवाक दिनवासता आनी देवान ताका आमचो साथ म्हूण आमकां बेगीनूच फावो करूं म्हूण मागता. होय मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, भावार्थान केलेले मागणे देव जिरूल आयकता. आयज आमचोय भावार्थ आमी जागोवया. आमचीय चिंतना, आमचेय आवडे, आमचेय प्रश्न, आमच्याय जिवितांत आयिल्लीं दुयेंसां आमी पाद्र आग्नेलाच्या मजतीन बापाच्या हातान घालुया आनी आमकांय शांती समाधान दी म्हणून हे वेळार
मानियोंत आग्नेलाच्या भाग्योंदाच्या मानांक हे नोवेनाच्या मागण्यांत आमी भाग घेवया. उपकार मेळूंक मागणे. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सोर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलोल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्यां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानियोंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानियोंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मानियोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरीत जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान माग. एक खुणा कशी फावो कोर म्हूण विनयता. मानियोंत आग्नेलाक भाग्योंताचो मान मेळूंक मागणे. उगणीत काकुतीच्या देवा, उगनीत काकुतीच्या देवा, सोडपोट पडून सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोशी तुझ्या पांयां सोडशी आमी मागतां आमी मागताव व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी खुशी तुझी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मानियोंत आग्नेलाक मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फावो कोर. फावो कोर. आमचे पवित्र सभेची आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेची इगोर्जेचे उगड परगटणे उदेशी उगड परगटणे उदेशी मागता मागता आमच्या सुमिया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची जेजू नावी. क्रिस्ताचे नावे. आमेन. आमेन. मोगाड इश्टनो, कुडी आत्म्यांची पेकोवणी आमकां सगल्यांक दी म्हणून ह्या मागण्यांत भाग घेवया. पिडीवंतांचेर आशिर्वाद. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ आनी काकलुत्सार बापा, आमच्यो असोगतायो सोंसूंक आनी आमच्यो दुख्यो भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता. ह्या आमच्या पिडीवंत भावा भयणांचेर भोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओतम्यांचें तिरपण, दुखी कोतींनी सोंसणीकाय, भलायकीची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी भलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेर बावाड धरूं आनी तुका ती अणभवूं. हे पुरी भावा भयणाच्या एकवटान ती सदां काल जिवूं आनी संतोशान तुका वाखाणूं. तुजो जियेत आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन शांती विस्तारूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Roznara sorga संसाराच्या करतोया बापा मोगाच्या आशेता लाल्यो तुझी पोरसा altarat man padragnela porvoshan kurtau warta bagoy teva karsa chita fausalyar tuja burgya Diaskari sorga raja bor
Voshan kurta warta Bagoy deva karsa chita Vausalyar tuja purgya Te aska